गोंयांत दसऱ्या निमतान वेगवेगळ्या गांवांनी साबार तरेच्यो चालीरिती पळोवपाक मेळटा। आगरवाडो पार्श्वदेवी भगवतीची तरंगा आनी चोपडे श्री देव रवळनाथाच्या देवळा कडेन तरंगा उत्सव व्हडा उमेदीन आनी भक्ती भावनेन मनयलो। ह्या निमतान लोकांनी मोठ्या संख्येन हाजिरी लावन देवांचो कौल घेतलो। पळयात आगरवाडो पार्शे आनी चोपडे वाठारांतली कांय तरंगाची खिणचित्रां। राजी करून तेव्हा तुझा कॉल करून जिल्हा शब्द खरं कर, सगळ्यांना सुसंगीत बरे कर, महाराजांनी कल्याण करू।